पयलींचो लुगार दिसता. हय बापायन गेल्लो 71 74 71 71. ओके ओके. आनी बाय तुवें मारले का बाय पयलीं? आमी फादरान मारलेली पयलीं. हां ही असं एक 20 फूट सुमार आहा. उदक बरें मेळटा. कंटिन्यू उदक आसता तेका. आनी गिमाकू गिमाकूय आसता. उदक काबार जायना. उदक काबार जायना. आतां जमीन लेवल उदक आहा. हय जमनी लेवल उदक शुअर. उदका आमी पिवपा बी हेंच यूज करता. सा शुअर उदक सा शुअर. आनी मागीर पंप हें हितूंतल्यान उदक हें दिसता. ते फिल्टरेशन जावन ड्रीप सिस्टम आहा म्हागेलें. ओके ते ओके. फिल्टरेशन जावन झाडांक वयता. आनी केळ तुवें लायल्या का पयलीं लायल्या? केळी हांवें लायल्या. केळी माडयो हांवें लायल्या. माड फकत फादरान लायल्ल्यो त्यो. हें कितें नटमॅगू? वेलची दालचीन हां कितें म्हणटा तेका. नटमॅग रे जायफळू? ना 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 तमालपत्र म्हणटा पळय. हां तें मालपत्र ते हय जावपा लागलें ना दिसता. ते माड 7 वर्सांचे हांवें लायले जाले आतां रेडी तयार. हय ते चिकू झाड ते आमगेले भिण्णां सोलां. माड हे डीजे वरायटी अशें मरे ते? डीजे वरायटी म्हणून ते हांगचे हाडलेले बागायदारान दिल्ले म्हाका मिक्सिंग दिल्या मातशें ते ओके मिक्स करून दिल्या ताणें. पूण हे आडसरां यूज जाता ही? आडसराक यूज करपा आता काय प्रॉब्लेम ना. नाल्लय म्हणून बरें हांवें नाल्ल काडले ओनू 7 वर्सांनी तेजे 1000 नाल्ल काडले हांवें लायले. 280 कोते लायले हांवें. तितूंतले आतां 1000 नाल्ल काडले फावटी. लेबर लोक खूब आहा कितें रे? ना ना 2-3 लेबर मल्चिंग सगळें मल्चिंग म्हागेलें. मल्चिंग करून टोटल मल्चिंग कांयच ना. सारें म्हणटा घालना. सारें वर्सां पावसाक एकदांच घालता. नाल्यार हांव सारें म्हणटा घालना. सारें पावसाक कित्याक घालप बाकी वर्सूय ते शिवराक आसता. एकदां कितें तांकां नॉन व्हेज जाय अशें ह्या सिस्टम आमी खाता ते दिसपाक सांगता. तशें तांकां फोणान गायना तूं? ना फोणाक कांयच घालना. सगळें वयल्यान टोटल हांव मूळ म्हणटे ह्या 5 वर्सांनी मूळ म्हणटे खणला. स्टार्टींग जे लायता आसतना सेकंड टायम इतलेंच हांवें मूळ खणला. परत मूळ म्हणटे खणोनाय. पूण लोक म्हणटा ते मूळ ना ते लोक म्हणटा ते सारकें न्ही. म्हणल्यार तेंगेले ते पयलीं काळाचें सारकें. आतांच्या काळान हें न्ही. खणप म्हणल्यार तेजे तुमी आतां पावस येतरी खणटा. पावस येतरी खणले. पावस येतरी खणले ही धवी मूळ दिसता ही खावपाची मूळ तेंगेली. ही तूं आतां मोडटा तेंची तोंड बंद करता तूं कट करून मागीर तूं खातली कितें ते ताका लागून तेंची मूळ कट करप ना. आनी हांव कितें घालता ते हांगा घालना इतल्याक घालता सायडीक. कित्याक मूळ पयस मूळ पयस ही झाडां आहा पळय त्या झाडाची पान जितलें आहा तितले पयस तेजी मूळ पावल्लें आसतलें. ही आतां ही कवते हे चड पान हांगा पावलां तेजी मूळ हांगा आसतलें कवत्यांची अशें करून म्हणून सायडीक घातल्यारूच तुका मुळां घालून कांय उपेग ना. लोक आतां ते फोंडटा आनी मागीर ते घालता मागीर मूळ तुटता न्हू. हय ते पयलींचेच घेवन भरल्या ते मूळ तुटले खणले मूळ तुटले परत घातले परत ते खावपाक ताका 3 म्हयने वयता. ते म्हणल्यार ते सारें थंयच आसता कांय उपेग ना तेजो. सकयल्ली रूट जी वयता सकयल ते पांय घट धरपाक आनी वयर 4 आंगळा ज्यो 6 इंचा भितर कितें मूळ आसा ते फकत खावपाचे मूळ तेंगेले. ते जर तूं कट केले खातले कितें? नॉलेज बरें ट्रेनिंग केलें काय कितें? ना ट्रेनिंग कांय ना. सगळें म्हाका बापायन शिकयल्लें एग्रीकल्चरान शिकयल्लें आनी हांवें थोडें तकलेन घेतलेलें आनी म्हाज्या फ्रेंडा कडल्यान थोडी तकली घेतल्या इतलेंच. ही दालचिनी कितें म्हणटा तेका पत्री पत्री ती मागीर ती कोण दिली तुका एग्रीकल्चर? हांव ना हांवें ते कर्नाटका वचून जोयडाच्यान घेवन येयला. जवळ जवळ 2000 झाडां लायल्या हांवें. आनी लुगार केल्लो आहा? लुगार मागे हो जवळ जवळ 4.5 लाख आहा. म्हाका 1,30,000 म्हाजे कडेन आहा. मागीर भावा कडेन बाकीचे बरें उडयलें. अणसां लायल्या सगळें मिक्स आहा म्हागेलें. ही एग्रीकल्चरान दिल्ली ती खंयची तरी केरला कितें तरी ती कसली तरी बरें खावपा बरें लागता. बरी पयस लायलें शिवण. आमकां ते पयसच लावपाक एक माडये मदीं एक लायल्या लागीं लावप ना. आमगे ते अल्टरनेट न्यू सगळे मिक्स सगळीं झाडां आमकां एकूच झाडाचेर तुगे बरें लायनीन रोयलें तुवें. हय हय हे जमीन अशी आशिल्ली म्हळ्यार हेजी पोनां एक कंपनीचो सगळो पावडर आनी रेबो आहा. हेजी म्हाजी इतली सकल कंपनीचो पावडर आनी रेबो आहा. हे कंपनी व्हांवून येयल्लें ते आमगे फादरान डॅडीन रिजेक्शन हाडून घातलेलें. मागीर ते लेवल करून करून कशेंच जायना. लास्ट ते कडेन जी माती आशिल्ली ती तो प्लॉट उंच आशिल्लो तो प्लॉट हांवें जवळ जवळ 3-4 लाख घालून सगळे JCBन खणून हे बांदशें घालून हेजेर झाडां हांवें लायलें. ही आतां हें पळोवपा जाल्यार म्हाजे कडेन फोटो आसा पयलींचे कळ्ळें न्ही. अशें करून हें रेडी केलां.
आई ती कंपनी खंयची ती फोमेंतो ते आमगे जमीन तांकां भाड्यान दिल्ली आहा ती पयलीं दोंगर तो सगळो तांकां भाड्यान दिल्ली बंद जाली ती न्हू आतां ना बंद जालें आतां कोण चालू करता म्हणटात आतां मायनी बंद जालें तेन्ना सगळें बंद जालें हय तू पोना रिजेक्शन आहा म्हणटा पावडर कंपनी रेबो सामको रेबो ताका लागून त्या भावान बी थंयसर कांयच घालूं ना मेखणेन दवरला कांय जायना तितून केळी म्हाजे कडेन 6 वरायटी आसा केली ती एक कर्नाटकाची ती सालदाटी कर्नाटक महाराष्ट्रा सालदाटी पळय मोडयेली वेलची आसा भाजी केळी आसा मागीर ती म्हापशी मेळटा पळय ती लांबी केळी ती एक 2-3 आतां लायल्या ती लायल्या मोयरा काय ती मोयरा ती लायल्या आमटी आसा सगळें तर केळी हांव म्हयन्याक जवळ जवळ 30-40 हजाराची केळी विकता हय म्हयन्याक सा फिक्स हॉर्टिकल्चराक ना हांव बागायदाराकूच दिता कितें आसता सगळें म्हागे बागायदारांक पूण तुगे माडां तेकोन येस जालें ना रे माडयो माड बरें बोल्लो ना सोडूं मेळना अशें दिसता सोडूंक मेळना म्हणल्यार कितें जालां पयलीं माड लायले मागीर माडी लावपा विचार मागीर जालो न्ही पूण ते माडाचेर व्हडले घेवन बसना हांव माडयेचेर ती एक माड दितले 4 माडी लायले जाल्यार तितलो पयसो डबल जाता त्या हिशोबान तें केल्लें आहा आतां माडांक पळोवपा बंद केलें फकत माडयांक माडांक पळोवपूच ना आतां तांकां ऑटोमॅटीक सारें पडटा कांय टेन्शन ना माडांक 4 भोंवतणी जर माडी आसा आनी मदीं माड आसा तो माड त्या माडयांचें सगळें सारें खाता हय ना पूण कोण कोण म्हणटा ते केळी रोवपा जाय न्हू मोदें केळी आसाय पळय भरपूर आतां कमी केलें आतां जे 3 वर्सां जाल्या ती केळी मारून साम मल्चिंग केलां आतां न्यू येता ती दवरल्या हय हांव कोणाक लोकांक एकच आतां काडून दवरल्या थंय 50 काडल्या थंय दुसऱ्या प्लॉटार एक 200 सुमार काडपा लागल्या थंय आतां व्हरपा येतलो एकटो हय येवपा व्हरपा येयला कोण येता तेंका व्हरो हय दिता काडून दिता रोपे काडून दिता 25 रुपयान करून दिता बरें तुगेलें हें म्हाका तुगे तें बरें लागलें हें आळी काडना म्हणटा तें ना ना आळी काडना हे पळय मूळ पळय पावलें पळय हय हें सगळें मूळ हांगा थंय भोंवन खाता तांकां लागून तें मूळ तोडप ना हांव पयलीं करतालो हय मागीर हें शिकलें शिकतरी आतां ट्रॅक्टर म्हणटा भाटां घालना हय बेश्ट सुद्दां भोंवडायना फकत वाट दवरल्या ते वाटेन व्हरता कितें हाडपा तें हाडटा बंद हय सो हेका हीच वर आसता हय ह्या प्लॉटार वर आसतो आनी सारें हाडलें कितें हाडलें हितून हाडून उडयलें भितर आंबे बिंबे तशें काय लाय आंबे हांवें आतां लायल्या थोडे हाडले आतां ऑल सिजन फणस आहा थंय ते लागल्या ऑल सिजन पणस आहा हय गमलेस आहा एटीएम कितें म्हणटा तेका हय हय एटीएम मँगो मातशें कळटा आमकां त्यो तेंगे ती कितें कितें म्हणटा ते आमकां कळना हांवें आनीक कडचोयल तो पेरां वयली महाराष्ट्रा ती मोठी पेरां हय एक 2 भितर तांबडे आहाय ती काय कितें ना भितर तांबडी ना ही वायटच आहा पूण येदी मोठी जाता अशें हय 2 लायल्या कित्याक हेजेर इनकम ना ना बेश्टी लावप बेश्टी कळ्ळें तुमकां आतां ह्यो मिरयल्यो आमकां इनकम दितल्यो ह्यो भरपूर लायल्या काल सुद्दां हाडल्या सगळ्यांचे घायल ना अश्यो ना अजून ती बारीक आशिल्लीं झाडां आतां घालतलो ओके एक्चुली बरी उंच वचपा जाय मिरवेली घालतलो जाल्यार ते कितें आहा मिरवेली आतां ही घातली म्हणून कांय जायना हेची जून जालाय पळय थंय म्हणल्यार जून जाला हें झाड थंयच परत वचोंक जाय थंयच्यान ताका रिटर्न करूं गुंडोवपाचें आतां बारीक आसतना हें येता पळय हे रूट्स येता पळय कट केल्या पुरो आतां ताका डबल तिबल फाटके फुट्टले पूण थिंगसान रिटर्न कित्याक म्हणटा थंयच्यान तेजी वयर आमगे हिल्ड आसा न्ही वयर सुपारी आसा न्ही वयर ते सकयल हाडपा चड उंच जाल्यार काडपाकूय त्रास ते कमीत कमी 9 फुटा पर्यंत वयर धाडपा तांकां रिटर्न सकयल हाडपाचें गुणून हाडपाचें आनी ते सावली जाता ताका वतूय लागना दोनूय जाता पूण मायनींग आहलो न्हू तुगे पयलीं मायनिंगा ट्रक आशिल्ले केन्नाच्यान स्टार्ट केलें 2018 चालू केलें मायनींग बंद जातकच पूण मायनिंगा बरें काय हें बरें हें सामकें बेस्ट मायनिंगा जोडला ते हितून जोडला लोक कितें सांगू म्हाका लोकांक नाका हांव कितें करता सर सांगता हय म्हाका हितून इनकम मजा येयली सामकी इनकम करपाक तुवें जीव बरो उरता सगळें बरें उरता मायनिंगाक पूण लोकांक जायत जोडले रे ना न्हू जोडले तेणें दवरपा जाय न्ही हय आनी थिंग कितें घालता आतां तें भावालें हां बेश्टी हें करून दवरलें न्ही पळय पणस येतो या मरे मुळा तो कितें गमलेस काय ना दिकना तेका दिकूच ना पयर एक पिकलेलो काडून पळयलें खरें काय म्हणून पळयलें गमत ना बरें तिगे पणस धाकले वयर आनी चडपाक गरज ना 6 वर्सां हे आतां हें लागून हेंचे पणस गेले की तांकां वयल्यान हें करपाचें छाटणी करपाची बारीकूच दवरपा मोठें करप ना तांकां हे गमलेस हय हे गमलेस बरें पयर काडून खालो आमी पयल्या गमलेस आहा बरें चवणीर हाय हे हुंयसा हाडलो तर तुवें हे बागायदारान दिल्ले म्हाका बागायदार विकताय ते हय आतां हाडले सावटे हाडले तेंच्यांनी बरें
हे बाउंड्रीचे बरे घ्यायला ते सगळे कडेक घालप ते मदीं घालप ना मुखार आनी त्रास नाही ना ना सगळे बाउंड्रीक म्हणटा तशी झाडां आसतली पळय ते पळय आमगे ते गोड आमाडे हो पळय लागला ते पयर काडले थोडे आतां परत स्टार्ट जाले ताका अशी झाडां धाकटो हा म्हणटा लागले आतां लागले ते कितले बारीक बारीक तो आमी हो आंबो लागलेलो हांवें कट करीत आहा तेका हो तो बारके आंबो तो एक आनी तो एक दोनूच आतां इतलेच लागता ऑल टायम ऑल टायम तांकां कटिंग करीत आहा ते मोठे जावपा नाका मोठे जाता तरी अगर पाहिजे आता सारे बिरे काय ना म्हणतो ना सारें घालना फकत पावसां एक फाटी घालता हांव पोटॅश बिटॅश मातशें घालता कित्याक पोटॅश मातशें जाय पडटा पुढे आता तू फुल टायम हितून घालता फूल टायम सकाळी संक गेलो सांजे स म्हणल्यार हितूंक आसता हय दिश्टी पडपाना सावड्या आणि मागीर मार्केटिंग बी कोण करता मार्केटिंग हांवूच करता सगळें हांवूच आतां जवळ जवळ माडयो 9,500 आहा माड म्हागेले कमी तुमी 1,000-1,200 आहा सगळें मेंटेन हांवूच करता हांव आनी एक 2 मानाय दवरता आनी मेंटेन करता आतां मागीर इनकम इल्ड चालू जालें 2 वर्साच्यान आतां एक 2 मानाय फिक्स दवरपा जोडी दवरपा तयारी करता ते दवरले म्हणटकीर तेंगे लेडीज जी आसा तांकां बारीक बारीक कामां तांकां लावपाची जावं भिंड काडपाची जावं भिंड काडून निवळ करून ते तसली कामां तांकां लावपाची भिंड उण जालें उणू जालें हे पळय पूण पावसा लागून मागेली झाडां कोरली थोडी केले हांवें थोडी पिड्यार जाली भिंड लायल्या कितें मेळटा दिसता मेळटा ते बियार रेट आसा सोलां करून तूं बरें दी जाल्यार 200-300 रुपया किलो आसा जाता सो एग्रीकल्चर इनकम करूंक जाता मरे न्हू करपा जाता एक माडाचेर तुगे काय जायना माडयो केळी मिरयो अशें लायत तूं इनकम घेवपाक कांय न्ही रावंड द क्लॉक मेळटा हय आतां मागीर माडाचो इनकम जो लेबर आनी जे सारें जावं कितें आसा मागीर तेजेर वयता माडयांचो मागीर 25% उरता बाकी 75% म्हाका उरता आनी बाकी म्हणटा बारीक बारीक कितें आसता तें बोल्सा पडटा म्हणल्यार वर्सा एक समज 15 लाख जर जोडले 5 लाख बिंदास उरता म्हाका हिशोब म्हागेलो हो म्हागे हिशोब वर्साक हय वर्साक पूण मायनिंगा चड येता मरे इनकम चड खर्च तसो आशिल्ली एक गाडी ठोकली गेले पयशे खंय पयशे काबार हय आनी भाजी बिची तशी कांय रोयना तूं ना भाजी स्टार्ट करूं ना भाजीक वखद मारची पडटा जावं कीड भरपूर हांगा आनी पावस चड पडल्या कारणान तें बरें जायना म्हणल्यार टेम्पररी आतां करपा सोदता फुडें पळय अजून तितलें हें ना भाजी म्हणटा डेली हाडलेली परवडटा बरो आहा तुगेलो हें सर्कल सगळें माडां केलें तें बांयचें उदक आनी मागीर सगळें ड्रीप सिस्टम स्प्रिंकलर बी कांय ना ड्रीप पॉयंटान पडपाचें पॉयंटान हय सगळें सगळें कितलें वगत मारता पंपींग 2 वरां डेली 2 वरां डेली डेली 2 वरां रातची नुस्ती येना काय कितें रे येता अजून उदक चडपा आहा न्हू कालूच आनी पयरूच पावस पडले या म्हणटा तुगे फार्म येत दुदी हय तें जायना म्हणून फळां जाता आनी पडपा लागली म्हणून काल काडून उडयलें तेवट 1-2 वालां ती उरल्या बरें जालें मरे तुगे त्यो हें करंट सोलार सिस्टम हें हय फेन्सिंग कोणूच ना भितर गोरवां गोंया दुकोर सगळें लागता न्हू गोंया लागता हय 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 तांकां लागून हें केल्लें पूण आतां करंट चालू आहा कंटिन्यू मनीस लागला कांय जायना फकत एक सट्ट गेल्लें झाडू हे म्हाकाय खबर ना डॅडीन लायलें जाल्यार फळ लागलें एक दीस कितलीं वर्सां जालीं म्हाकाय खबर ना फुलां लागता कितें लागता आनी कितें जाता कांय लागोना ताका अजून हांवें मारून उडोवना आसूं म्हणून दवरलें बरें लिपी पयलीं आसतली हय चड या येवन मागीर 2 किलो काडल्यो 2-3 किलो काडल्यो हां कितल्या वर्सान लागता त्यो वर्सान चालू जाल्यो हय 1 वर्सान कुयदाद केल्लो आनी तो एक 4,500 आसा आनी घरा कडले एक 2.5 एकर सुमार आहा 2.5 एकर टोटल म्हाका 33 एकर आहा 33 एकर 3 एकर अशें बेकारशें आसा म्हणल्यार अशें दोंगर एरिया सायडीन टोटल 33 सगळी मल्चिंग ही चुट्ट मारपा उरल्या सगळी मल्चिंग खणाप म्हणटा ना ओके सगळें ड्रीप सिस्टम हे पळय आनी हांव रातची उदक लायता सांजे 5 जाली चालू 12 म्हणल्यार बंद रातची बरें रातचें बरें रातचें थंड पिता न्हू कांयच टेन्शन नासता एक तरी सकाळ फुडें नाल्यार सांजे कोण म्हणटा सकाळ फुडें बरें म्हणून हांव सकाळीं 2 वरां लायता सांजे 2 वरां लायता 2-4 वरां सांजे 2-4
4 वरां सकाळीं बाकी टायम ते भाव लायता हांव दनपारचे वता लायना आनी मागीर ड्रीप सिस्टम आसल्यान म्हाका काय फरक पडना हांगा 2 वालां थिंग 2 वालां एक वाला 2 वरां एक वाला 2 वरां एक वाला 2 वरां एक वाला 2 वरां आनी ओनू आतां ह्या चवथ जावन आनी एक सिस्टम बसयतलो येवपा सुद्दां पडपाना सेन्सराचेर पळोवपा पासून पडपाना सेन्सराचेर फूल ऑटोमॅटीक सेन्सर हय म्हण टायमींग दवरून ते मशीन पंप चालू केलो हांव मोबायलाचे पंप चालू करता हा पंप चालू केलो ते ऑटोमॅटीक सगळे घुतले टायम जातलो बंद जातलो बंद जातलें कंप्लीट आनी तुका एग्रीकल्चर भितर उदक येयना जाल्यार कळटा पंप लायट ना जाल्यार कळटा लायट गेली जाल्यार कळटा लायट येयली जाल्यार कळटा ड्राय चलता जाल्यार कळटा पंप बंद जाता सिस्टम सगळी आसा हा न्हू ते मागीर एग्रीकल्चर दिता सबसिडी मेळटा आतां मिरयांचेर 35 रुपया मिरी रोपे तेजेर कितें तरी तेंगे पर्संटेजाचे आसता 50% जावं कितें ते मेळटा दिता ते आतां पयलीं मातशें लेट करताले आतां ते 3 म्हयन्यांनी चालू आसता हय घालता ते आमकां घेवपाकूय कळपा जाय हय फेन्सिंगाचेर 90% आहा ड्रिपाचेर 90% आसा 100% आसा म्हळ्यार तुगे लिमीट आसा एक 10,000चेर जर वयर गेले 10,000 वयर जर 20 रुपया एक्स्ट्रा जाले जाल्यार ते तूं गेले हितूंतले कितें आहा ते तुका मेळटले 90% सांग्यार पडटा एग्रीकल्चर ऑफिस सांग्यार पडटा ते आय न्हू कॉपरेटीव हय आसा ते ऑफिसांतले ऑफिसूच ना खंयचे सांग्या सामके गेलो तूं बरोवन तुगे फॉर्म बीम बरोवन सगळें करून दिता तूं दारबंद धाडे चाल कोण तुका पळय सुद्दां ना तुका सांग कटकटी करता हय हांगा एफर्ट करता चुकलें येवन सांगता तुका बाबा चुकलें तुगे करून घ्या म्हणून तुका फायदो म्हणून अशें म्हणून विजीट बी कोत्ता केन्ना करता काल पयर सुद्दां येयला केळी पडल्या मागेले जवळ जवळ हांगा 173 काय 180 कितें पडल्या मागे झाडां येवन पळोवन बरोवन घेवन गेले सगळे मेजून गेल्या आनी चड्यानावर घातले 40 तेय येवन पळोवन गेले तेच दिसा ओके हय हय येवन कितें हाडू कितेंय करूं येवन पळोवन वयता ते चड लेबर दवरना दिसता ना मागे 2 ते 3 लेबर तेजे वयर तितलेच आनी हे हिंगा आसता हय मागीर घराट रूमार आसता हे आतां 2 जाणां चेडो आनी तो फाटल्यान येता तो आनी तेगे बापूय 18-20 वर्सां जालीं म्हाजे फुड्यान हय वो 2 वर्सां येता वयता ओके ओके हे गुजराडाचे तेगे चवथ बी आहल्यार वयता मदीं आहल्यार कितें जाता मागीर ते गेले म्हणटा हांव एकटो पळयता सगळें पूण तेजे भितर हांव म्हाका कितें जाय फाट फाट काम करता मागीर चड मातशें खेती त्रास करता आनी काय ना किती येता फकत खेती भरपूर खूब ते मागीर खेतीत त्रास करता आडसार खाता फकत आडसारान तूं कांय दवरना ते केळी कोंबरे बिरे येयले मोडून तेजे भितरले गोबे काडून खाता अणसांचे वयले ते काडून खाता नासाडी भरपूर खावपाक कमी नासाडी भरपूर हय हय ही गुणायल नाही मरे अजून ना ते आतां वयर वचपा आनी वयर गेले आतां त्यो तांकां कांय प्रॉब्लेम ना तांकां ही सायड येता पळय ही अशी घेवपाची ताका अजून वयर वचपाक मेळटा ताका अजून वयर वचपाक मेळटा हय हे ते ग्रीन दिसता पळय तेजेर वचपाक दिवप ना तेजेर गेल्यार सुट्टा तें ओके ग्रीप मेळना तेका ग्रीप मेळना अशें करून सुट्टा चुट्ट पडले अशें सुट्टा मागीर अशें करून हळू करून अशें करून बांदपाचें ऑटोमॅटीक सगळें येता हेजेर कितें ग्रीप मेळटा हय हे समज मोडलां कट करपाचें हे इतली मूळ पोना घालपाक दुसरी झाडां लावपाची हे मल्चिंग करपा उरलां हय सर चालू हे ना पडोन मल्चिंग पडोन कुसून गेले थोडे पळय फाटल्या पावसान जाल्यार कुसून गेले मागीर माती बी भायले हाडून घालता कांयच घालना आतां एक 4 व्हील ट्रॅक्टर घेतलो ताका एक हे मेळटा मशीन एक मेळटा मदल्यान ट्रेंच मारतलो तितली ट्रेंच मारून ती माती हेजेर घालतलो आनी सुट्टलो मदीं ट्रेंच दवरतलो एर वचपाक ताका एक ऑक्सिजन वेगळें मेळटा मागीर झाडांक ओके आनी ते कितें मल्चिंग करता तितून मल्चिंग करतलो तितून हय आनी तो ट्रॅक्टर ऑटोमॅटीक काय बसून करपाचो ना ट्रॅक्टर बसून करपाचो बसपाचो आनी ताका रोटरेट आसता ताका तें लावपाचें तें ताका लावपाक मशीन फुडें वचपाचें तें बारीक ऑटोमॅटीक ट्रेंच उडयता अशें भायर उडयता माती ओके ओके तशें करून हे सगळें तूं ओनून शिकलो मरे ओनू ना ना हांव म्हणटा हूंय वचोन बी शिकलो म्हणून ना ना सगळे अशे फ्रेंडा भितर मागीर 2-3 जाण फ्रेंड आसा तांकां विचारून जावं मागे तकली स्वताचे आतां पळय भुरग्यांक जेन्ना लग्न जाता तेन्ना भुरगीं पळय आमी जाता तेन्ना भुरग्यांक कितें खावपाक ते कोणा ना कोणा कडल्यान शिकता न्हू तशें करून शिकून मागीर आमी मेन शिकप मागीर जालें मागीर आनी काय ना मागीर दुसऱ्यांक सांगप इतलें सगळे ह्या झाडां म्हणटा तूं मनीसूच आनी हेंगे भुरगीं म्हणटा आमी भुरग्यां बी कशें पोसता तशेंच पोसपाचें दुसरें कांयच ना तितून तेंची खावड वेगळी आमची खावड वेगळी इतलेंच पूण सेम प्रोसिजर कांयच चेंज ना हय तूं डेली हेंचेर एक डेली तूं असो भोंवन तेचो वचून हात लायत तांकां सुद्दां कळटा हा बाबा आपणाक कोण रे हा इतली पसून आसा हांवें नॉलेज घेयल्या म्हणून सांगता खूब नॉलेज घेयल्या आतां हे लावप म्हणल्यार एक टायमा वत लागता ते एक सायड लायत हे तांकां सावली तांकां वत तांकां कपडे हे अशें म्हण आसता
आणि ही केळी बिळी लाव म्हणल्यार ते सावलेकूच केळे बरे केले मग ते दोन दोले आहे एक दोन तीन आता ते न्यू दिले म्हाका बायने एग्रीकल्चरान 400 दिली पळय हे पळय ती बारीक आहा पळय ती येदी दिली येदी जाले पळय 2 महिने जाले तांकां हे पळय सिंगला यो दाखयता यो येदीत इतलेच रोपे दिले हे बी पोना मायनिंग का हे बेश्टे ना हांगा मायनिंग काय ना हे बेश्टे हांगा भितर मिशीन घालून केलो दिसता पयलीं पदरान केल्लें हां तुगे घालून साम बरें प्रमाणान केल्लें तें काम हां केळी दिल्ली तेंचीच ह्यो मातशें वरायटी वेगळी म्हण दिल्ली तेंच्यांनी ही बरी आहा मरे हय ही केन्ना लायल्ली ही पर मे म्हयन्या लायल्या हां हय बरें चोवपाक अशें हें जावन येयल्या वेलची भाशेनूय दिसता वेलचीच पूण जात मोडवी अशी म्हणटा आतां हेंची पानां पिकल्या पळय ही आमी पडसर रावना आमी कट करता तेकाच मुळां घालता हां चड जाले इल्ली माती काडून उडयता हेंच सारें जाता कांयच करपा पडना आनी कसलेंय झाड लाव ही चुट्टा बिट्टा मारून पोंदां घालून तेजेर झाड लायता हांव ओके तेंच सारें मेन सारें म्हणटा तेंच आनी दुसरी सारकें येना तर तूं हे ऑर्गेनीक कितें मेळ्ळें घालता आतां ऑर्गेनीक गुळाच्यान गूळ आनी गोमूत्र तयार करून करता पळय तें केलां हांवें तें करून तें सोडटा आतां अंदू अंदू सगळें तेंच केलां आनी गाय बी पोसल्याय ना ना गाय बी ना गाय आनी आतां मानाय फिक्स जावपा जाय मानाय फिक्स तरी गाय करपाच्यो एक दोनूच चड न्ही दोनूच शेण बीण कितें मेळटा न्ही रे हय हय सद्या शेण बी विकते हाडटा गोमूत्र बी ते सगळे विकते हाडटा सद्या तें भावालें तें बोल्डर दोंगर आहा न्ही ते बोल्डर फोडटा थिंगा हय ते लेवल केलें तें सगळें सुपारी सुकोवपा जमीन तयार करपा म्हाका आतां फुडल्या वर्सा ही सुपारी सुकोवपा हय फुडल्या वर्सा कशे भशेन रेडी जावपा जाय म्हाका ओनू जागो पावलो ना हांगा घातले घरा कडेन घातले वयर घरार घातले सगळे तरी पावना जागो कितले जाता सुपाऱ्यो ओनू जाल्यो 7 लाखा सुमार जाल्यो हां ना क्वॉन्टिटी म्हणटा 2 टन सुमार केले 2 टन 2 टन केले मागीर थिंग घालप त्यो हय सुकपा घालपाचें सुकता तशें काडून परत बरें बांदून घरा उडोवपाचें पिशव्यां घालून अशें कोणागे हांवें चोयलें अशें माळ्यारू गायले हय खंय पत्र्यार बित्र्यार खंय जागो मेळटा थंय घालप हय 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 तशें कांय ना तो तेशी केला हाय हिंग कितें करता तूं हे फिल्टर हे हांगा मोटर सेपरेट आहा 10 HP पंप आहा फिल्टर आहा हांगा हां तितू हें घालपाचें सँड फिल्टर हय सोलिबल हय हें घालून मागीर हांगा प्लेटी सिस्टम ते हें आसा फिल्टर हांगा सगळें क्लीन जावन म्हणल्यार ड्रिपां चुकोल असो येना म्हणून ओके आनी हितूंतल्यान सारें घालपाक मेळटा लिक्वीड हय हें गोमुत्राचें हें तयार केलें तें खंयचें हें हय तूच करता हय पूण तूं गाय नाय म्हणटा न्ही रे ते मेळटा न्हू विकतें सगळें मेळटा गोमुत्र हाडून एकदां केलें न्हू एकदां प्रोसिजर करून दवरलें न्हू मागीर कंटिन्यू करपाक मेळटा गूळ बी घालून सगळें करून हे 2 बॅरल सेपरेट दवरल्या पळय ही 600-500 लिटराची हय 500 लिटराची मागीर हितून तुका आतां 5 किलो तरी गोड घालचें पडलें ना 2 किलो 2.5 किलो खूब जालें आनी 25 लिटर तें केलें तें सटिंग हें पळय सगळें 2 तरेचें आहा हां हें हितूंतल्यान सोडटा तूं हितूंतल्यान सुट्टा पायपातल्यान हें बरें हय आनी माडी दिवपाच्यो महेश हो दिलीप हेंगे 20 वर्सां जाले म्हाजे फुडें हे दोगांय ओके बापू हें चेडो हो आतां 1-2 वर्सां आहा हांगा आनी ह्यो माडी विकपा दवरल्या माडी जाल त्यो वेले कोणें काडून दवरल्या जाल्यो लास्ट इतले सगळे जाले ते 5-6 हजार सुमार आशिल्ल्यो केस त्यो 60 रुपयान करून दिल्यो 60 रुपया हय हय आनी हें केली तरी झाडां ही ती हें कितें रे तें महेश हांवें म्हणलें तें चोयलाय मग आवाकाडो हां हे आवोकाडो हय ते कोणी बी दिले काडून लायल्या जाल्यो बऱ्यो ते आतां लावपा जाय म्हणटा पळोवया जालें जाल्यार बरें ना लोकांक दाखोवपा तरी आसा न्हू सद्या आनी कांय उपाय ना तेका मस्त तेका आपोव मरे आं हे स्विमींग पूल करता स्विमींग पूल ते करपा तयारी आसा म्हाजी थिंगा हें बरें जाता तुगे नॅचरल फातर नॅचरल फार्मिंग केलां फातर जातले आनी रोपी गायलाय मरे हय ते अंदू किलोन काडले ते गांवठी हांगचे लोकल काडले ते खूंय रोवपाचे ते विकपाचे रोपे मागीर जाय जाल्यार हांवें खंय मेल जाल्यार लावपाचे आनी कशे रोपे रोपे 60 रुपयान दिता हांव त्यो हितू हळद तुका पुरल्या हळद पुरल्या बरें केलें मरे हे साडी हळद हे बरें ओल्ड तेजी पोना पायपलायन आहा
तिच्या हय. ओके ओके तेजेर झाडां लावन कोताय ना फुलां झाडां लावपा तेजेर आणि सगळी केळ्यो सगळी केळी आनी किंची माडयो व्हरायटी माडयो ह्यो वेलची वेलची आणि हिंगाय पंपिंग हय हांगा सोलार पंप आहा हो तो गव्हर्मेंट फ्री हो हय ड्रीप इथे न्हय हय ती न्हय उंची न्हय ती ही कालिंची कालिंग कालिंग पडलें कालिंग पडलें ते वयल्यान दोंगरांतल्यान येयल्लें तें हा ती न्हय ती हय व्हडल्या दोंगरांतल्यान हा हिंग स्विमींग पूल करपाचो हय हे पळय मार्कींग केलां फातर दवरून ओके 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 हे चड बारीक गाचते दिसता म्हाका अशें मोठे करपाक म्हाका बारीक म्हणल्यार दोन ताका घेवन येयला हांव हा दोन करची पडना दोन करून फायदो ना एकूच एक मोठो भुरग्यान- करपाचो एक हा. मोठो करपाचो आनी ताका तेकोन एक रावंड बारीक करपाचो ओके ओके रावंड करपाचो बारीक कर तो व्हडले खर्च येना ताका हय हय 5.5 ते करपा आतां ताका लागून एका मातशें ते मातशें एक 2-3 रूम करपाचे हय किचन बिचन तशें करपाचें हेवटें टॉयलेट बाथरूम बी हेवटें दवरपाचें अशें चिंतून हांव हे सोलार हे ओरू दिल्ले गव्हर्मेंटान दिल्ले हे हय सेंट्रल गव्हर्मेंट ओके ओके 1 रुपया सगळें फ्री सगळी फ्री फूल फ्री आमगे थंय 40% 60% आमकां पे करपा पडटा ना आमकां 5% सांगलें एक हें आसा 5% सांगलें तेणी आनी येवन बसयतना बाला तुमकां गव्हर्मेंटान फूल फ्री म्हूण सांगलें फर्स्ट म्हाका बसयला हांगा हय हय पॅनल पुसूंक पडनाय पडटा आतां कितें गरज ना न्हू आतां गरज ना आतां गिम येयलें म्हणटकीर लास्ट पावसा बी धुवपाचें हांव शॅम्पू घालून धुयता ते हय 5 HP 5 HP 5 HP 5 HP हो बरं पंपिंग बरं जाता हय जाता जाता सांग बरें सांग घरा कडेन व्हरता उदक तें हांव पायपलायन केलां हांवें घरा व्हरपाक हय आतां तूं आमी भोंवन येयले पळय हय. त्या प्लॉटा सुद्दां उदक हांगच्यान व्हरता जाय जाल्यार कमी पडना पूण व्हेला हांव हांगच्यान थंय व्हेलोन सबजेक्शन करून दवरलां हा तें निवळ उदक हेका जें उदक वापरतलो स्विमींग पुलाक तें वापरतलो हा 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 स्विमींग पुला नॅचरल पाणी हय नॅचरल उदक हय तितून कॅमिकल घालप ना अशें आमी चिंतलां डेली चेंज करतलो हय ते कित्याक उदक भरपूर आहा म्हाका तें बाटा घालपाचें. तें उदक हांगा येयलें हेका सकयल्यान पंप बसून हें हेका उदक लावपाचें भाटांक बाटाक डेली कसो जाल्यार भाटा उदक हय. लायतात तेंच सांजे उदक काडून भाटा लावपाचें बाटा लावपाचे ओ, कोणी येयले स्विमींग पुलाक स्विमींग करून हें project उदक बरो चालू आहा भाटा तुगेलो. अशें सिस्टम project बरो आहा. डबल सिस्टम करून दवरला सोमतेंच उदक तुका क्लीन आसता ना खंयचो अरे बांयचें उदक हाडलां हें पायपलायन घरा कडेन गेला त्या बांयचें उदक हांगा येता आनी हांगचें उदक थंय वयता बांयची उदक सिस्टम तो सांग हिंग तुका घालता. बांयक उदक कमी पडलें हें चालू करून बांयचे सायडी सोडपाचें पावणार आमी तुका पावना आमी एकूच पायपलायनान 2 सिस्टम केल्या सोडपाची हांगा थंय चंदन जवळ जवळ 100 लायल्या पयर चंदना झाडां 100 मिरयो जवळ जवळ सॉरी वेलची जवळ जवळ त्यो 200-500 सुमारान लायल्या केळी म्हणटा तो हिशोबूच ना तांकां 7-8 हजार तरी आसतल्यो अशें करून भिंडीनी हाडून लायल्या पर 100 अशें करून चालू बाट न्यू हें करपाक आतां कितें जालां सगळीं झाडां लायल्या सायडीच्यान फकत फेन्सिंग चालू आहा म्हगेलें फेन्सिंग म्हळ्यार क्लीन म्हळ्यार डिझायन करपाक चालू आहा अशें हे पावर फेन्सिंग न्हू ते पावर फेन्सिंग गोंय बी भरपूर येवचे सगळे गोंय येता हे कंपनी मागताले 300 कोटी मागले आमचे कडेन हा हांवें म्हणलें 1008 कोटी दी हांव वयता कित्याक तो घेवपा ना दिवपा ना अशें चलता आमगेलें ओके ओके आनी ते मागीर करून उडयलें हांव म्हणलें दिना अजुनूय तयार आहा ते हांव घेयना आतां आनी विकून कितें मेळटा तो जायना तेन्ना ही जमीन बापायन 1 लाखाक घेतलेली जमीन ही 100 एकर 4.5 लाख 1 लाखाक गेल्ली हा ती आनी ही मेळून 2 लाखाक गेल्ली अशें न्हू हे केन्ना 71 71 जेन्ना आमी कुड्डी आशिल्ले हय कुड्डेचे जांब्यामळ हय थंय आमगे जमीन आसली 25 एकर ती धरणां वयता म्हणून आमकां पयशे मेळ्ळेले पळय ते बापायन हांगा घेवन हांगा जमीन घेतली सगळी रान दिसा कोण येना हांगा हय 100 वर्सां झाडां आसा अजून 100 क्रॉस जालें तांकां अजून आसा एक थोडी झाडां आहा पूण पयलीं कोणाको आसलो जमीन ही तो मडगोचो पात्रांव तें नांव लक्षांत ना म्हाका पळय तेंय जमीन तेगेलीच इकली ती आतां सगळी इकली फूल रावंड जमीन लोकांनी विकली फकत त्या कंपनी मदीं हांवें कंपनीनूच घेतला फूल रावंड फकत मदीं हांव एकटो आतां हय म्हाका सोडून आतां फुडें तेवढें आहा एक किलोमिटराचेर फुडें सगळी भाटां आहा पूण तेजे भितर सगळी कंपनीन घेतला कोणाकूच दवरना पूण तांकां फ्युचराक तरी करपा आशिल्लें म्हूण केलें पूण मायनींग बंद पडलें न्हू मायनींग बंद पडलें अशें हाडपा तयारी केल्ली तेणी अशें हय हय मायनींग कालेच्यान कालेच्यान ओके सगळें सद्या तांगे स्टॉप जाला आतां मुखार जावपा न्हू तें आतां काय ना तशें फार्मींग कितें केलें जाल्यार आनी पूण ते भाशेन मनीस जाय तुजे सारके ते मातशें करपा